देवाच्या भाव भयणीनो, फाटले पावटी आमी भाग्योन झुजे भावात तिरावपी आदार ह्या उलोवपांत पाप साहेब कितें म्हणटात, पवित्र सभेची शिकवण कितें म्हणटा, ताका जायतीं नांवां आसात हाचेर भर दिलो. आतां आमी ह्या उलोवपांत देवस्थानाचेर मातशी भर दिवया. एक दांवती नदर हांव मारूंक सोदतां. पाप साहेब म्हणटा त्या प्रमाणे भाग्योन झुजेक सदांच बापूय म्हूण क्रिस्ती पोर्जा मान दिता. जायतीं धार्मीक घरां, समुदाय आनी पवित्र सभेचे जोमे ताचे अध्यात्मिकताये म्हणजे स्पिरिच्युअलिटी कडेन ओडून गेल्यात. आनी ताचे नांव पासून तांणी घेतला. ताच्या मनांत आदी सावन भक्ती आसा. आनी दर एका मागण्याच्या पुस्तकांनी भाग्योन झुजेक मागणी आसा. दर बुधवाराक आनी खास तरेन मार्साच्या म्हयन्यांत ताच्या मनांत मागणी भेटयतात. मार्साचो म्हयनो आदी सावन ताका भेटयलो म्हयनो आसा. भाग्योन झुजेचो उगडास आमी दर वर्साक दोन पावटी काडटा. ताका भेटयलो मार्साचो म्हयनो तर प्राचीन काळांत येता. आनी ताच्या मनांत देवस्थानां जायतीं आसात. म्हाका पयलीं हांव म्हणटलो तेर्स आनी लादीन आसा. ही तेर्स आनी लादीन केन्ना सुरू जाली, कोणें मान्यताय दिली? 1909 वर्सा भाग्योन झुजेची लादनीक पाप साहेब पियूस धाव्यान मान्यताय दिली. पवित्रत्वेक सदां पोरी आमच्यो गरजो सांगतोच आनी आंकवार मारियेक विनोती करतोच. ह्या लादायणींत आमी आदीन सांगलेले, फाटल्या उलोवपांत सांगलेले त्या भाशेन भाग्योन झुजेचे वरगूण, ताचे शेगूण आनी मान उक्तो करपी 25 विणोवण्यो आसात. म्हाका दुसरें देवस्थान आसा भाग्योन झुजे बोऱ्या मोर्नाचो आस्कार. बोऱ्या मोर्ना खातीर उलो मारूंक पवित्र सभेन परंपरा आसा, ट्रेडिशन आसा. झुजे आनी मारियेच्या मोगाळ आसल्यान ताणें निमाणो संस्कार सोडलो. जेजू संवसाराचो सोडवंडार आसुनूय ताणें आनी ताच्या कुटुंबान ताच्या मोर्ना वयर दूख अणभवले. मोरण इश्ट न्हय, बसून जावपाच्या दुस्माना मदीं मदलो दुस्मान म्हळ्यार मोरण म्हूण आमकां सांत पावलू कोरिंदकारांक बरोवन उगडास करता. मोरणाचे घडयेर कुरपा फावो जातल्या भावार्थ्यांचो भाग्योन झुजे नमुनो देखून तो बोऱ्या मोरणाचो आस्कारी जाता. तिसरें मोगाचें भाग्योन झुजे वावरड्याचो आस्कारी. आतां भाग्योन झुजे एक थंय कसो आमी जाणात त्या भाशेन आपल्या चालू वावरांतल्यान आपल्या कुटुंबाचें उदार पसंत केलें. वावर करूंक जाय आसलेल्यांक म्हणजे आख्ख्या संवसारांतल्या लोकांक तो एक नमुनो जाता. आनी मान्यमंत पियूस 12 भाग्योन झुजे वावराडी ही परब स्थापली आनी मायाचे पयलेर समारंभूंक आमकां परवानगी दिली. आनी ह्या दिसा खरें म्हळ्यार कम्युनिस्ट मायाचो दीस म्हूण समरंभताले. आनी ताका जो बाब कसो इश्टा इश्टिणीनो ही परब ताणें स्थापलेली. भाग्योन झुजे नमुनो आसलेल्या दिसपट्ट्या वावराचें म्हत्व आनी पवित्रपण सांबाळूंक ही परब आमी समरंभतात. भाग्योन पियूस 12 भाग्योन झुजेच्या मनांक ताची मोजत मागूंक घडलेलें सोबीत मागणें वावराचे जायते शिगूण उक्तें करता आनी ते देवाक मानतात. आनी आतां हालींच आमकां पाप साहेबाक एक सारकी लागशिल्लें देवस्थान म्हणजे निदलोल्या भाग्योन झुजेचें देवस्थान, स्लीपींग सेंट जोसेफ. पाप साहेब फ्रांसीस हाका भाग्योन झुजेचें खास देवस्थान आसलें आनी आसा. पाप साहेब जावचे आदी सावन भाग्योन झुजेचें देवस्थान ताका आसा. बियोनोस आयवेस हांतल्या भाग्योन झुजेचे फिरगोचें ताणें देव आपोवणें सोदलें आनी देवा आनी मनशाची सेवा करूंक आपल्या जिविताची भेटोवणी केली. पाप साहेब तशेंच पवित्र सभेचो वडील कसो आपलें म्हुण्यारपण ताणी 2013 वर्सा 2013 वर्सा मार्साचे 19 भाग्योन झुजेचे परबे दिसा सुरू केले. झुजे न्हिदलोलो आसतना ताका देवा कडच्यान संदेश आयलो. हेरोद राजा बाळकाक वायट करचो आसा आनी देखून मारियेचो आनी बाळकाचो सांबाळ कर. पोस्को बापूय जावपाचे पासून ताका सपनांतूच संदेश आयलो. आनी पाप साहेब फ्रांसीस हाका न्हिदलोले भाग्योन झुजेचे मुर्ती पदाक आपले आटे बिटे
कोस्ट दुख आडकोळी गोरजो आणि भावार्थांची मागणी दवरपाची संवय आसली. आणि हे तरेन न्हीद म्हणून हांचेर न्हीद तांचेर न्हीद म्हूण तो बाग्योन जुजेक सांगतालो. जुजे न्हिदलेलो आसतना देवाची खुशी ताका कळयली. सुम्या सवें आमी विसव घेता तेन्ना आमचो दिसपट्टो वावर आनी हेर कार्यावळ कुशीक दवरता. इश्टानो देव आमचे कडेन उलयता आनी आमी बाग्योन जुजे भाशेन देवाचो ताळो आयकतोच आमचे जिमेंतली उठूंक जाय आनी वावराक लागूंक जाय म्हणून पाप साहेब फ्रांसीस आमकां उगडास करता. आनी हें ताणें उलोवप फिलिपिन्सच्या कुटुंबान कडेन जायते फावटी केलेलें तातूंतली हीं चडीं उतरां मोगाचें ना. न्हिदलोल्या बाग्योन जुजेचें देवसांव आमकां दोन मुखेल वस्तू सांगतात. पयलें, देव आमचे कडेन सरळ रितीन उलयना मोगाचें ना. आमी जिवितांत वगेपण आपणायतात तेन्ना तो काळा प्रमाणे उलयता. दुसरें, बाग्योन जुजेक पडलेलीं तीन सपनां जातच आनी मागीर चवथें दर एक पावटी तो उठलो आनी घेतलोलो संदेश मोदयानेर इजिप्ताक पळोवन वचपाचें सुद्दां जावं ताणें वेव्हारांत घातलें. देव आमच्या काळजांत उलयता तें आयकूंक आमी सोदता जाल्यार मोगाचो इश्टा इश्टिणीनो वगेपणांतल्यान आमचे कडेन तो देव उलयता तें आमी आयकूंक जाय. दुसरे वाटेन पवित्र सभेंतल्या दुसऱ्या भाग्यवंतांनी बाग्योन जुजेच्या जिविताचेर जाय तो नियाळ केला. आनी हातूंत बाग्योंत आगोस्तीन, बाग्योंत तोमास आक्वीन आनी हेर म्हणजे आविलाची बाग्योन तेरेस आनी बाग्योन तिका पासून बाग्योन जुजेचें देवसांव आसलें. म्हाकाचें ताच्या भोक्तां मदें आविलाचे बाग्योन तेरेसाक खूब भोक्ती आसली. बाग्योन तेरेसा वरवीं ही भोक्ती वाडत गेली अशें म्हणलें जाल्यार चूक जावची ना. पाप साहेब आपले चिटीन अशें म्हणटा, मेजूंक जायना तितले बाग्योन दादले आनी बायलो ताची भोक्ती करताली. तांचे मदली एकली म्हळ्यार आविलाची बाग्योन तेरेस, तीच ती आमची कार्मेलीत सांतीण म्हाकाचें ना. आविलाच्या बाग्योन तेरेसान ताका आपलो बाजू मांडपी, आपल्या खातीर विनोती करपी म्हूण मानून घेवन ताचे कडेन चडशे पावटी ती उलयताली. आपल्यो गरजो सांगताली, तिणें मागलेली कृपा ताचे वरवीं तिका फावो जाताली. आपल्याक फावो जालेल्या अणभवांतल्यान दुसऱ्याकूय बाग्योन जुजेचें देवस्थान करूंक ते आसूंक प्रेरणा दिताली. म्हूण परतून आमकां पाप साहेब आपले अपोस्तोलीक चिटीन पात्रीस कर्दे पयल्याच अंकांत मोगाचें उगडास करता. बाग्योन जुआंव पावलो दुसरो रेडेम्पटरीस कुस्तोस. हे अपोस्तोलीक चिटींत भितरल्या जिविताचें मत म्हणजे द प्रायमसी ऑफ द इंटिरियर लायफ ह्या आवेस्वरांत आविलाच्या बाग्योन तेरेसाची खबर करता. कार्मेलीत अर्दीची स्थापनारीन आविलाची बाग्योन तेरेस हिणें अस्तमते क्रिस्तांवपणांत बाग्योन जुजेची भोक्ती न्हवसरली म्हूण हो दाखलो आमकां सांगता. बाग्योन जुजेचो मोग तिका आपल्या आवय बापाय कडल्यान मेळ्ळो खंय. पूण ह्या मोहिमेवंत ग्लोरियस सेंट मोहिमेवंत बाग्योन हाचो असाधारण अणभव, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एक्सपिरियन्सीस सवकास सवकास कार्मेल मोठांत पावतूच वाडली. ह्या बाग्योवंताचे विनोदीन ती एके पिडेक लागून मोदनांतली वाटावली म्हूण तिची पुस्तकां आमकां सांगतात. देखून तिचो अणभव खूब खोलायेचो. सगळ्या गरजांनी तो सर बळिश्ट म्हूण ती बाग्योन जुजेक मानता मोगाचें. बाग्योन तेरेसाच्या बरपांनी आनी खास करून तिच्या मुखेल पुस्तकांत द लायफ लायफ ह्या पुस्तकांत बाग्योन जुजे वरवीं फावो जालेल्या उपकारांची म्हणजे नवे मोठ मॉनस्ट्रीस उगडटना बाग्योन जुजेचो जायतो वांटो आसा म्हूण ती गवाय दिता. पयलो, आविलांत बाग्योन जुजेचो सुदारीत मोठ स्थापतना पवीत सभेच्या आनी सरकारी वडिलां कडल्यान तिका साबार आडकोळी उप्रासल्यो. बाग्योन जुजेचे विणवणेन तिणें सगळ्या आडकोळींचेर जोयत व्हेलें. पयल्याच मोठाची स्थापणी करतना बाग्योन जुजेक मुखेल सुवात आसली. ती अशें बरयता, एका दिसाक मिसांत कोंबल्यांव शिवल्या उपरांत देवान म्हाका व्हड वासवण्यो केल्यो.
त्यो म्हळ्यार हे नवे मोड स्थापून जालोले आनी तो आमकां आदार दितलो. भाग्योन झुजेचे नाव ह्या मोटाक दियात. भाग्योन झुजे एका दारार जाल्यार दुसऱ्या दारार मारिया आमची सायबीण मांय आमकां राखतली. जेजूय आमच्या सांगाताक आसतलो म्हूण लायफ ह्या पुस्तकांतल्या 30:2 ह्या विस्वरान ती आमकां सांगता. मोट बांदपाचो वावर चालू आसतना म्हाका चलो ती अनेक दुसऱ्या दुडवाची आडकोळीक सापडली. भाग्योन झुजे तिच्या आदाराक पावलो. कित्याक तिणे ताचे कडेन विनोती केलोली. ती अशी गवायकी दिता मोगाच्यान. हे विशीं आयकलोली अजाप बरी जाली. जे तरेन देवान हो उपकार म्हाका फावो केलो. झुजेच्या विणोवणेन तिचो भाव लॉरेन्झो हाणें तिका दुडू दिले म्हणटा. भाग्योन झुजे विशीं आसलेल्या तिच्या मोगाचो अणभव खूब खोलायेचो. तिणें तिच्या जिवितांत स्थापलेल्या मोगाच्या इश्टा इश्टिणीनो 17 इतिहासीक मोडांतल्या 11 मोठां भाग्योन झुजेक भेटयल्यात. कार्मेलीत आमी ते भाव आनी आमचे भयणींनी भाग्योन झुजेची भक्ती करची म्हूण तिणें सांगलेलें आसा. मोगाचेलो हे ओलियाळ हांव सोंपयता आसतना अशें म्हणटलो. भाग्योन झुजे भितरलें जिवीत ताचें भितरलें जिवीत आमकां सगळ्यांक मोगाचेलो प्रेरणा दिता. खास करून ताचें ओगेपण मोगाचेलो आमच्या जिवितांत आमी ओगेपणाचो मोग करपाचें वा आव्हान स्विकारुया. ओगेपणांतल्यानूय देवाचो ताळो आयकूंक आमकां बऱ्याक पडटा. जाय तेन्नाच आमी उलोवंक जाय, उलयनाकात अशें हांव म्हणना मोगाचेलो. पूण ओगेपणाचे दुस्मान जावन जिवंक आमकां तें क्रिस्तांवांक आमकां तें पवित्रान घेतलेल्यांक सोबना. भाग्योन झुजेन ओगेपणा वरवीं देवाची येवजणेक येवजण मानून घेतली. सडवणीच्या वावरांत ताणें म्हत्वाचो वांटो घेतलो. जेजूची पाटलावदारां कशी भाग्योन झुजेचे शिगूण आमचे करूंक जेजूक विश्वासी रावया मोगाचेलो. कुटुंबांत आनी समाजान ताचे आमी गवाय जावया मोगाचेलो. ही भक्ती विस्तारतना आमी कार्मेलितांनी भाग्योन झुजेची भक्ती विस्तारूंक सगळ्याक पावूंक, खास तरेन आमच्या गोंयच्या मांदोर प्रांतांत ती विस्तारूंक लिपलोलो मनीस भाग्योन झुजे सेंट जोसफ अ मॅन ऑफ इंटिरियर सायलन्स हे पुस्तक कोंकणी आनी इंग्लीश भाशेंतल्यान उजवाडाक आयला. आमच्या गोवळी बापाच्या हातांतल्यानूच तें उजवाड आयला मोगाचेलो. तुमकां तें विक्रेक मेळटलें. भाग्योन झुजेच्या ओगेपणाचें जिवीत आमी आपणावून आमचो बाबा तिरावया. जावचें ना जातलें, आमी यत्न तरी करुया. देव बरें करूं.